जोरशी कळतं आधीच कळलं बरं काहीतरी सगळे आम्ही उडूया हे पयलू कट करूया ही एरिया पयलू घेवपाक जाय विशयान तूं हे एरिया पयलू घेतली भायली मागीर अशीच जाता तांकां काम मेळटलें न्ही नाल्यार काम मेळपा न्ही खूब टायम लागतो न्ही क्लियर करपाक कोणा उडून सांगले ते उरले ना हांगासर शाळा आसा पळय ही शाळा आशिल्ली काय पयलीं आनी कितें ती ना ना हांगा शाळाच आशिल्ली म्हणजे हांगच्या भुरग्यांक तांकां जवळ जवळ 15 ते 20 मिनटां चलोन कुळाघरांतल्यान पावसान सकयल भाटवळ्यान म्हणटा थंय शाळेन वयचे पडटाले त्या टायमार आमी सरकारा कडेन तेजी मागणी करून सरकारान ती हांगा शाळा बांदपाची जाली आनी दादू शिलकारान ही जागा फुकट दिल्ली त्या टायमार जेन्ना शाळे बांदपा खातीर सरकारान टेंडर काडलें तेन्ना कोणूच कॉन्ट्रॅक्टर ती बांदपाक तयार ना जालो कित्या खातीर की हांगासर रस्तो ना सामान हाडप कशें ह्या खातीर कोणूच कॉन्ट्रॅक्टर ती बांदपाक तयार ना जालो तेन्ना वाड्यावयल्या सगळ्या लोकांनी एक जावन त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें की तूं हे कॉन्ट्रॅक्ट हाड आमी तुका सामान सगळें फुकट पावोवन दिता त्या प्रमाणे शाळेचो बुन्यादी फातर बसय मेरेन ती शाळा कंप्लीट जाय मेरेन वाड्यावयल्या लोकांनी येयल्ले सामान आत्तां लोड येयलो आत्तां 2 वरां भितर हांगा पावयताले अशे सगळे लोक एकठांय जावन सामान हांगा हाडून दिवन ही शाळा त्या टायमार बांदलेली जवळ जवळ 91 बांदलेली म्हाज्या म्हायती प्रमाण पूण तेज्या उपरांत एक फाटलीं 10-12 वर्सां जालीं ती भुरगीं कमी आशिल्ल्या कारणान ती शाळा बंद पडली सरकारान तें रिनोवेशन केलें खूब खर्च केलो तेज्या उपरांत ती बंदूच आशिल्ल्या कारणान आयज हे इमारतीची बी ही अशी दशा जाल्या त्याच प्रमाणे आयज सगळे वाड्यावयले आमच्या आमदाराच्या आदारान आमी त्या वाड्यावयल्यांनी श्रमदान करून ते आज निवळ करपाचें ठरयलां त्या खातीर आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आसा आनी निवळ करपाचें काम हांगा चालू आसा हे आमचे आमदारूय हांगा हजर आसा तेय स्वता काम करतात ओके अदमास कितली अदमास लोकांची संख्या आशिल्ली म्हणजे ह्या भुरग्यांची संख्या आशिल्ली भुरगे जवळ त्या टायमार हांगा 22 ते 26 आशिल्ले मागीर इल्ले इल्ले करून भुरग्यांची संख्या कमी जायत गेली म्हाजी सुद्दां स्वताची 3 भुरगीं हे शाळेन शिकल्या तुमचें नांव कितें हांव बाबलो शिलकार आमी आसा शिला हांगासर आनी शिला आमी फाटल्यान पळयता ही पयलींची शाळा अशें म्हणून आयकपाक मेळटा आनी ती शाळा कितलीशींच वर्सां जाली बंद आसा जेणे करून तिजेर जी सगळीं झाडां जीं आसा जे काटे आसा हे सगळे वयर सरावंडींग येयल्ले आसात ह्या वस्तूचें ही जी वास्तू आसा ह्या वास्तू भितर कितें तरी बरें जावचें त्या खातीर हे गांवचे जे आयज लोक आसा हे सगळे जाण आयज हांगासर जमोन ही जी शाळा आसा आनी सरावंडींग जी एरिया आसा ही तेंच्यांनी निवळ करपाच्या हातीन घेतला आनी तेंच्या बरोबर शिरोड मतदारसंघाचे आमदार गोविंद बाब गावडे हे बी स्वता आपूण हांगासर येवन ते जी काम करता तितून सहभागी जावन ते आपूण स्वता काम करता हांगासर जेणे करून तेंकाय बी पळोवन की खंय तरी बाकीच्यांकूय उत्साह निर्माण जावचो की आमी बी ही शाळेचें जें काम आसा हें आमी स्वता निवळ करून कोणाक न सांगता कोणा कडेन फावोर न मागता आमी सगळे गांवचे लोक येवन ही शाळा निवळ करची अशें तांच्यांनी ठरयलें आनी आयज आमी पळोवपाक शकता आमदार जे आसा हे स्वता वयर शाळेचेर वयर आसा आनी
स्वता आमी पळोवपाक शकता. हांव कॅमेरामॅना कडेन मागता झूम करून दाखोवचो. सो आमी स्वता जावन पळयतात की ते स्वता काम करतात आनी एक वेगळ्या तरेची एक उमेद तेंच्या तोंडाचेर आसा की एक गांवच्या लोकांक घेवन ही शाळा जी आसा ही निवळ करून ह्या वास्तून कितें तरी बरें घडचें अशें तेंचें बी एक स्वप्न आसा. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक. साइडीन रे शेवटचे सायडीच्या फाटल्यान करबा तुम्ही एक गुरुजी जावन आसात. कशें दिसता की आयज एक शाळा खंय तरी बऱ्या वर्सांची जी आयज स्वता जे तुमचे आमदार आसात तेय बी हांगासर येवन सहभागी जाल्ले आसात. ही जी वास्तू जी आसा ही निवळ करपा खातीर आनी कितें तरी वेगळें कितें तरी हांगासर घडोवपा खातीर कशें हे अत्यंत चांगलं एकदम बरें काम आसा. कारण कित्याक आमचे गांवची शाळा म्हणजे एक प्रतिश्ठेचो भाग तो. आणि सद्या ही शाळा भुरगीं कमी आसल्या कारणान सद्या दुसरे कडेन भुरगीं वतात दुसरे सावयचे शाळेक. म्हणटकीर ही जर शाळा आतां महिला आसात तांकां मिटिंगो घेवपाच्यो आसतात किंवा समज खंयचे कुटीरोद्योग जर करपाचे आसतात सरकारच्यो योजना आसता त्यो करपा खातीर हे जर 2 रूम आसा तेच प्रमाणे हांगासर योगाचे क्लास घेवपाचे. हांव एक टिचर आसल्या कारणान आतां सुद्दां हांव आमचे सावय एरियेचे सगळे शाळांनी आठवड्याक एक दीस 4-5 शाळा घेतल्यात आनी तेंगे भुरग्यांक योगा. आनी योगा हो अत्यंत आवश्यक आसा. कारण सगळे जगान 21 जूनाक आमी योगा डे करता आनी 364 दीस आमी कांय करिना. ते योग्य न्हू. कारण सगळे 150 देशांनी योगा स्विकारलेलो आसा आनी तेजो एक प्रचार जावचो आनी ह्यो शाळेक ते क्लास घेवपाक मेळचे अशी म्हाजी एक इच्छा आसा. आनी ग्रामस्थ सगळे एकठांय जाल्ले आसात म्हटल्या कारणान ती जर वास्तू मेळ्ळी जाल्यार खूब बरें दिसतलें. कारण कित्याक म्हाका भुरग्यां वांगडा आवडटा. समज महिलांचें आरोग्य खूब गरजेचें आसता. कारण महिला कितें करतात सगळे कुटुंबा खातीर आपलें आयुश्य वेचता पण स्वताचे आरोग्या कडेन काळजी घेनात. ते खातीर तांकां योगाचे क्लास घेवपाक आमकां वास्तू मेळटली अशी आशा धरून सगळे जाण आतां ते कामाक लागलेले आसात. तेच बरोबर महिला ग्रूप 2 आसा तेंचे वेगवेगळे एक्टिविटीज जे आसात ते चलोवपाक मेळचे अशी म्हाजी इच्छा आसा. ओके. आमी आयकल्या त्या प्रमाणे पयलीं भरपूर कश्ट करून ही शाळा जी आसा ही उबारलेली कितें कारण आयज खंय तरी एक जे भुरगीं आसा ही खंय तरी प्राथमीक शाळेंत शिकोनूच आयज खंय तरी मुखार सरलेलीं आसात. तेन्नाचे दीस कशे आशिल्ले आनी आतांचे दीस कशे आसा इवन शिक्षणाच्या बाबतींत पळयत जाल्यार तेन्ना स्वकश्टान भुरगे शिकलेले असल्या कारणान कितें जालें की तांकां स्वावलंबन म्हणजे कितें हें जालां. आनी आतांचे भुरगे कितें जाल्यार आतां आमी चलत 2-3 किलोमिटर वचून आमी शिकताले आनी आतां प्रत्येक जाण 2 व्हिलर जाल्ल्या कारणान प्रत्येक भुरग्याक चलपाची पयली संवय मोडल्या. प्रत्येक वस्त तांकां जाय म्हणटा ती दितात. स्वकश्टाचें सगळें तांकां महत्वूच ना जाल्लें आसा. ते कारणान सगळे परत कितें जालां मोबायल आनी TV ह्या मोबायलान जास्तीत जास्त भुरग्यांक ते मोबायला पासून तांकां पयस दवरपा खातीर वेगवेगळे कॅम्प हे ते अशें योगा बीन जर हें करीत जाल्यार ते बरें आसात. नाजाल्यार हेजे फुडले पिडीचे धोकादायक अशें जागतीक संघटनेचे डॉक्टरांचें मत आसा. ओके. थँक्यू. ओके. नांव कितें? दशरथ बेतोडकर. ओके.
बायलांनी घातलो जेते सगळी वाढले शिलकर बाब, ही जे आयज शाळा जी तुम्ही आयज गांवच्या लोकांनी मेळोन जी निवळ करपाची ठरयल्या आनी तुमच्या बरोबर पिरोळ मतदारसंघाचे आमदारूय बी आसात, सो ही कितल्या वर्साची शाळा आनी ह्या वास्तून कितें अशी आनी कितली वर्सां शिकली भुरगीं? 1991 ही शाळा बांधली गेली. ही श्रमदानान बांधली गेली. गव्हर्मेंटान फक्त टेंडर पास केले उपरांत कोण खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर हांगा सामान हाडपाक तयार नाशिल्ले. म्हणून विद्याधर शिलकले घराडे रस्तो थंयच्यान सगळे लोकांनी जवळ जवळ 28 ट्रक लोड हांगासर माथ्यान पावयले आनी शाळा उबी केली. कित्याक उमेद आशिल्ली तेन्ना भुरगीं आशिल्लीं आनी 2 वर्गांची शाळा बांधली गेली. ओके. आयज ती शाळेक अदमास कितलीं वर्सां जातली आनी पयलीं हांगासरलीं भुरगीं शिकतालीं खंय? हांगासरलीं भुरगीं सुरवात जेन्ना हांगा शिला शाळा जाली तेन्ना शंभू पालकारागेर शिकतालीं. ती 75 मेरेन शंभू पालकारागेर शिकलीं. तेजे उपरांत आमगेर शिकलीं आनी मागीर ती शाळा बांदली. ओके. म्हाका एक सांग, आयज ही शाळा पडींग कित्याक उरली? पडींग उरपाचें कारण म्हणल्यार सादारणता आज जे हें आसा, पयलीं हांगासर कुळकरी भाग आसल्या कारणान सगळो लोक कुळकारानूच काम करतालो. हांगाच तांची भुरगीं जगतालीं, हांगाच तांची शिकतालीं आनी हांगा तेच खातीर हांगासर भुरग्यांचो अभाव नाशिल्लो. आतां ताका अभाव जाला कारण कितें तर जे आपल्या पोटाक लागून भायर वचून रावले, वास्को रावले, पणजे रावले, मडगांव रावले आनी तांगेलीं भुरगीं थंय शिकता. ओके. आनी आयज ही जी शाळा तुमी निवळ करपाक घेतल्या, हांगा कितें अदमास कितें करपाचें? कारण ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी पडटा दिसता. ओके. सो तितून आतां कितें करपाचें अशें तुमचें चिंतलेलें आहा? महिला मंडळाच्या हितून ताब्यान दिवन ते कसले क्लास घेवप, तांच्यो मिटिंगो आसता महिला हिज्यो ग्रुपाच्यो, सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो 4-5 सेल्फ हेल्प ग्रुप हांगा चलता आनी तेंच्यो ग्रुप मिटींग घेवप. कित्याक हाजे पयलीं हांगासर प्रौढ साक्षरता वर्ग हांगाच चलताले, कोयर क्लास हांगाच चलताले, हेच शाळेन चलताले. आनी आतां ती सामकी बंद उरलेल्यान आनी कितें आहा, आतां जागा लोकांक नाशिल्ल्या कारणान थोड्यो गोश्टी करपाक गावना आनी प्रायवसी मेळना. म्हणून आतां पळय एग्जाम्पल भजन म्हणत, फुगड्यो म्हणा, ह्यो ज्यो प्रायवसी आसा ह्यो हांगासर तांकां करपाक गावता. ती नाल्यार आमची बायलां कितें करता, रस्त्यार हय थंय जागा आसा थंय ती प्रॅक्टीस करता. ओके. म्हणजे कितें तरी कल्चरल एक्टिविटीज कल्चरल प्लस एज्युकेशनल हें करपाचे तयारी आसा. ओके. बाबा, आयज तुमी हांगासर येवन काम करता आनी हे काम करपा फाटलें मकसद कितें? हांगा कितें आशिल्लें? हांगा सद्या कितें आशिल्लें आनी कितें? ही आमची बरीच वर्सां आमची शाळा आज बंद आसा शिलवाड्या ह्या भागाचेर. आनी ज्या लेवलाचेर हांव जेन्ना आमदार जालो ज्या लेवलाचेर ह्या सगळ्या वाड्यावयल्या ग्रामस्थ हांवें एकठांय केल्ले आशिल्ले आनी कितें संकल्पना आसा हेजे संदर्भान एक विचार प्रस्ताव तांच्या मुखार मांडिल्लो आशिल्लो. आनी ही शाळा जर आमी आज हात घालना जाल्यार म्हाका दिसता शाळा पावसान पडपाची परिस्थिती अशी आसा.
आज ह्या सगळ्या ग्रामस्थांच्या श्रमदाना भितर आमचे आदरणीय हांगसर आदले गुरुजी आहा बेतोडकर सर, ताणेन सुद्दां ह्या शाळे बद्दल आदर प्रेम आणि ही शाळा तशीच उरची ह्या दृष्टिकोनांतल्यान ताजेर सगळी जी झाडां झुडपां जी जाल्लीं आसात ते आज श्रमदानाच्या वरवीं आज आमी क्लीन निव्वळ करपाचें ठरलेलें आसात आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान सगळे शाळेचेर जी पाळां मुळां जी आयिल्लीं आसात म्हणजे काटेरी पाळां मुळां आयिल्लीं आसात आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान त्यो थोड्योश्यो वॉलीचेर आमचे बेनली जे आहात पळय न्ही ते थोड्योश्यो जाल्ल्यो आसात आणि म्हणूनच तो लोड येवन एखादो थंय चिऱ्या भितर एक वेर गेल्ली आसा ताका फूट पडिल्ली आसा आणि ही प्रसंग आनी चड न जावच्या कारणान आज ही शाळा पयलू निव्वळ करपाची, मागीर ताजें रूफ कितें गेलां तें पळोवपाचें, स्वता आमी रूफ त्याच प्रमाणे ही जी शाळा जी आसा ती शाळा जशी पयलू आशिल्ली तशी करपाचो एक मानस, एक निश्चय ह्या ग्रामस्थ आणि खास करून ह्या शिलवाड्याच्या वाड्या वयल्या सगळ्या लोकांनी केल्लो आसात. ज्या वेळाचेर एक आपल्या शाळे विशीं आपुलकी, ज्या शाळेंतल्यान सगळे शिकिल्ले आसात आणि त्या शाळेंतल्यान शिकून आज मोठ्या मोठ्या पदाचेर पाविल्ले आसात, त्यांची आज जबाबदारी आसा. ही कुळागरां सारकेली एक शाळा आसा, ते शाळेचें महत्व कितें आसा पण त्या शाळेन जे शिकिल्ले आसात आणि जाका शिक्षणा विशीं आदर आसा, जाका शिक्षणा विशीं प्रेम आसा, जाका शिक्षण ही तेजी थर्स्ट एरिया जी आसा पळय न्ही ताका तेजें चड महत्व कळटा. आणि म्हणूनच आज ठरयलें की आजच्या ह्या दिसा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी शाळेचे पयलू सरावंडींग निवळ करपाचें, शाळेर जी गेलां तें पळय आणि जशी कशी जाता तदनंतर काही गोष्टी आमी मुखार वचपाचें पावल मारपाक ठरलेलें आसा. ओके, हांगा कितें शाळात बी उबारपाचें तसो कितें हें आसतलें काय? विशय 2-3 प्रस्ताव 2-3 आहा. ग्रामस्थांक कितें जाय तें दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. एक म्हणल्यार ग्रामस्थांक किंवा आमचे महिला खूब आसा, त्या महिलांक जर ह्या शाळे विशयी जर कितें करपाक जर जाय, तांकां स्वताच्या पांयाचेर म्हणोया किंवा लायब्ररी म्हणोया किंवा आमकां जिम म्हणोया किंवा बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो कितें एन नंबर ऑफ ऑप्शन तांच्या खातीर ओपन आहा. तांच्यांनी फक्त आमकां सांगपाची गरज आसा ज्यो काही गोष्टी कितें आहा. कारण येदी व्हडली वास्तू आसा, ती वास्तू जर पडली जाल्यार मागीर ताका मोल कांय उरपाना. आयज ताजे पारे बिरे सगळे बरे आसात, सगळे खिडक्यो बिडक्यो सगळे बरे आसात आणि म्हणूनच आमी तांचे पयलो फुडाकार घेतिल्लो आसा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करपा खातीर. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आज आमी ही शाळेची डागडुजी करपा खातीर आमी काम हातान घेतिल्लें. तुम्ही बी हांगासर आज जे गांवचे लोक आहात तेंच्या भितर मिक्स कशें आसा, आमदार ह्या नात्यान आणि शाळे विशयी म्हाका खूब प्रेम आसा, आपुलकी आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान हांवें जर थोडोसो म्हागेलो जर टायम जर दिलो जाल्यार ह्या ग्रामस्थांक मोठी एक उर्बा येतली हें म्हाकाय खबर आहा. आणि म्हणूनच आमी हें सगळें काम करून आयिल्ले मनीस जावन आसात आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान ह्या ग्रामस्थां बरोबर थोडे क्षण, थोडो वेळ, थोडें एक वर 1.5 वर घालचें ह्या दृष्टिकोनांतल्यान हांवूय आणि हें काम आमी ल्हानपणा पासून करीत आयिल्ले आसात. वडसप, ते निवळ करप, फातर उबारप, चिरे उबारप हें आमकां कितें नवें न्ही. पण एकूच एक हें आसा की ह्या वास्तू विशीं आमकां प्रेम आसा आणि त्या प्रेमाक पोटा पायी हे सगळे ग्रामस्थ आज आयिल्ले आसात. तांचें हांव खूब मना पासून अभिनंदन करता, कारण ताणीन हो निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो आणि ताणीन निर्णय घेतलो कारण ग्रामस्थ जेन्ना इतले विजील आसतात, ग्रामस्थ जेन्ना इतले तांकां आपल्या वास्तू विशीं पडिल्ले आसात, त्या वेळाचेरूच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तांकां हातभार लावन मुखार जेंका ज्यो कितें निर्णय घेवपाक ते आमी करपाक शकता. ओके, थँक्यू.